येवकार दितना आमी गीत गावया साक्रामेंतान रावलोल्या जेजू. Sakramentan raulolia mogacia Gesù. Sakramentan raulolia mogacia Gesù. Ulpai amci kalza tujac moga Bogu kami Tuhan sasna sasna Ulpai amci kalza tujac moga Bogu kami Tuhan sasna sasna Moncha soiman ailolia Devacha Buddha Moncha soiman ailolia Devacha Buddha Gosoyamka tuja Jeuna mesa Zauncha kami kori Devaci purgi Gosoyamka tuja Jeuna mesa Zauncha kami kori Devaci burgi Baburindo esadia partikulan Jesu asa हे संस्कार उरले पार्टिकूल खुमण्यावांच्या उपकाराकाल ओ जेजू खिरीद एस्तानाचेर आसा हो आमचो कातोलीक बाबार्थ 2 म्हयन्याच्या शुक्राराक आमी देव मंदिरांत एकठांवतालीं जेजूच्या पांयाशी आमी बसताले जेजूक आमी सोरपडटले जेजूक आमी नमस्कार करताले आयज आमी आमच्या घरांत रावून एवढे रुपाकाल आसले जेजूक आमी पळोवया आमची बावडदाची दिश्ट नदर आमी ताचेर घालुया आनी होच आमचो बाबार्थ आमी नवसरावून हे सुमयाक आमचो खोल
मान बगावन नमस्कार दिवया. सगळीं आमी जेजूक नमस्कार करुया. ओ म्हजो तुजो जेजू, हो आमचो सोमी, हो आमचो दोनी. आमकां बापाची एकठांवचे खातीर आनी बापाच्या संबंदान दवरचे खातीर ताणें ह्या संदर्भान मनशाचो रूपकार घेतलो, मनशाचो आकार घेतलो. बाबडीनो, हे जेजूक आमी बगुया. आमचें कोण दूख ताका आमी सांगुया. हे शांत शितोळ सांजे वेळार आमी जेजू सोरशीं आसा. घसघशांनी पावस वता भायर, सगळीच थोंडाय शितोळाय, जायतें वादळ मोड उप्रासला. जणजणीत वारो, रस्त्यार प्रवास करतल्यांक भोव मुश्कील जाता. वाठार सगळेच उदकान भरल्यात. सगळेच वाठार उदकाचो लोट. बाबा, ही सांज आमी तुका भेटयता. तुज्या पुताच्या पांयां सोरशीं आमी आसा. सगळें आमचें जिवीत तुका भेटयता. सगळीं आमची जीण तुज्या पांयां सोरशीं आमी हाडटा. मारिया तुज्या पांयां सोरशीं जेजू बसून रावली. ती तुका आयकोत आयकोत रावली. हे वेळार जेजू तुका बसूंक येता. आनी हे चुमाडे आमचे जिविताचें समर्पण आमी करता. गितांतल्यान आमचे ताडे आमी उबारुया आनी जेजूक हे देवळार आमी आख्खें जिवित गितांतल्यान भेटोवया. ऑल टू जीजस आय सरेंडर. सगळीं आमी टीव्हीचे फुडल्यान रावन आमी गावया जेजू मुखार. All to Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him, in His presence daily live. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. सगळें आमच्या जिविताचें समर्पण जेजू करुया. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. सगळीं आमची पिडा दुयेंस, सगळीं आमची कोण, सगळ्यो आमच्यो एंग्जायटीज वारीज
जेजू तुज्या पांयाशी आमी हाडटा आमचे हुस्के कोंती आमचे जिविताच्यो दास्त्यो जिविताचे सगळे हालाबाल हाल उपद्रे जेजू तुका आमी भेटयता ह्या दिसांनी आमी जायतीं जाणां कोविड-19 कोरोना व्हायरस पिडीक सांपडलेलीं आसा दर एक फिरगोजकार वडकीची न्हय ती जावं दुसऱ्या धर्माची भाव भयणां आमचे खातीर माग फादर वा आमची क्रिस्ती कातोल भाव भयणां म्हणटात फादर जेजू कडेन आमचे पासत माग आमची मामी आमची डॅडी आमची भयण भाव शापाय शामाय गोरची फादर दुयेंत जाल्यांक जेजू कडेन माग जेजू येदे वेळार सगले म्हजे पोरजेचे सगले म्हज्या बिचोलकार फिरगोजकारांचे गोंयचे भारताचे आनी सर्वय संवसाराचे भायर परदेसांत आसली आमची घरची लागशिल्लीं पयशिल्लीं सोयरी दायरी इश्ट मित्रांक जेजू हे सगल्यांचे दूख रडणे उमाडे काळजांतले ओत्रे तुका भेटयता जोणेकल्यान येदे वेळार आपल्या घरांत रावन जी आसा तुय हे जेजूक तुज्या काळजांतले उमाडे घाल जेजू म्हणटा कश्ट तुले न्हू म्हज्याच्या बाराकाल चेपल्या न्हू म्हजी शियान हांव तुमकां शांती समाधान करता परतून आमी गीत गावया ऑल टू जीजस Jesus, I surrender all to Him. I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. जेजू आमच्या व्हडल्या बाबा तुका आमी काळजाची कोलायन दावन दिनवासता तुका अर्घ दिता तुका वाखाणटा तुजी स्तुती करता तूं आमचो देव आमी तुजी भुरगीं तूं सोर बोलीश देव आख्खी सृश्टी सगळी रोचना तुका मान बागयता कित्याक तूं सोगटा सर्वांचो राय सोगटा सर्वांचो देव मोगाळ देव दयाळ देव काकलुचार देव माफी दितलो देव जिन्सां तोरांची पातकां चिंतनांनी उतरांनी कोरण्यांनी
जाणा जावन नोणा जावन जेजू आमी तुजेर केल्यान तुका अपमान आमी केला आमकां बोगोस वी वॉन्ट टू चेंज आवर लायव्स जेजू आमी बदलूंक सोदता तूं आमच्या दाराच्या भायल्यान आसाय यू आर कॉन्स्टंटली नॉकिंग एट आवर डोर जेजू तूं म्हज्या दारार मारताय जिविताच्या दारार हे दाराचें हँडल भायल्यान ना पूण भितरल्यान हांवें तें हँडल पुल करूंक तुका भितर घेवंक गरज हेच पासून जेजू आमी माफी मागता आमी तुजेर कॉलपल्या तुजे सरशिले पयस केल्या एकामेकांक आमी दुखयलां एकामेकाच्यो आमी चाळयो केल्यान खबरो केल्यान एकामेकाची आमी निड्डुकाय केल्या एकामेका सोबे आमी राग विगास घेवन रावल्या येद्या वेळार आमच्या बाबाचो बडीचो उगडास करुया जाका हांवें दुखयलां जाका हांवें अपमान केला जाका हांवें गायाळ केला आनी हांवूय गायाळ जाल्लो आसा हांवें ताका दुखयला ताणें म्हाका दुखयला जेजू तुजें बोगसणें आमकां जाय सगळीं आमी गावुया बदल काळीज आमची काळजाची कोलायन जावन हें गीत आमी गावुया बदल काळीज म्हजें कोर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजें जावं तुजे सारको बदल काळीज म्हजें कोर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजें जावं तुजे सारको चेंज म्हजो कोमा हांव ती मेणमाती मोडून गोड म्हाका हेच मागता सोम्या बदल काळीज म्हजें कोर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजें जावं तुजे सारको बदल काळीज म्हजें कोर म्हाका नवो बदल काळीज म्हजें जावं तुजे सारको जेजू सदांच आमकां बदलूंक सोदता पूण म्हजे वाटेन हांव सदांच देवाक म्हजो सहकार कॉपरेशन दिवंक खूब गरज हो दयाळ दिव काकूळचार दिव ताचेर आमचे दोळे आमी दवरुया कुडीच्या दोळ्यांनी एक बेश्टें पार्तिकूल कशें पडून
पूण बाबाड्याच्या दोळ्यांनी हे संस्कारान जेजू आसा कुमऱ्या रुपाक आला. हे जेजूक आमचे भितर बदलून हाडूंक तांक आसा. He has got the power to change us. He is a powerful God, all powerful God. धाकटुलो सासवे कोणे इतलो बाबाड आमकां मागुया. He makes all impossible things possible for us. जे मनीस चिंता जावचे ना हे देवाक तांक आसा, पदवी आसा, सगळें ताऱ्यार घालपाक. बाबूय न्हू हे देवडा आमचे आटे विटे जेजू सुरशीं घालुया. ओचोऱ्यांचो देव, नवलांचो देव, पदवेदार देव हे देवडार घोसघोशान ताची कृपा आमचेर घेवया. मागुया ल्हानवीकपणीक बाबाडतान सगळ्या काळजे कोलायन जावन तो स्वर्गार चडून गेलो 40 दिसांनी आनी 50 दिसांक आपलो पवित्र आत्मा आमचेर पाठयलो. He sent his Holy Spirit, the Holy Ghost. बाबुडीनो ह्या देवळार त्या जेजूच्या आत्म्याक आमी उलो मारुया. येवकार पवित्र आत्म्या ही गीत गावुया आनी घोसघोशान एक शावर आमचेर घेवया. हे मागीर पावस भायल्यान वता बाबुडीनो ह्या वेळार ते भाशेन पवित्र आत्म्याचो ह्या देवळार पावस आमचेर वतलो आनी आमकां तो कुरपेन भोंवतलो. दोळे धांपून हात आमचे उखलून हे जेजूक पळोवन ताचो पवित्र आत्मा आमकां मागुया आनी गावुया. येवकार पवित्र आत्म्या. येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदे तुजे शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोबे. येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदे तुजे शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोबे. तूं एक जिवे उदक सासनाक वावतीचो बुजमोंडाराली बुद्दीना सगळेंच तुजो लोय. येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदे तुजे शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सोबे. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देव येवकार पवित्र आत्म्या सगळे पदवेन बळान शक्तीन तुका आमचे तुजे कृपेन आमकां भर. मोदे आमी सगळीं असोक भाव भयणां तुजे शक्तीन आमकां भर आमचे वेले सगळे दुयेंस पिडा नपयत कोर दुनिया आमचो बाबाड आमी तिरायता. तूं एक जिवे उदक सासनाक वावतीचो
Musmondarali budina Sogles tu solo सगळे आमचे जिबीन पवित्र आत्म्यांक सांगुया Eu carpo vidratmia Tu cam ce mode तुझे शक्ति नाम कामो रातो आमची सोबे oto Eu pवित्र carpo vidania Tu cam ce mode देवाचो आत्मो जेजूचो आत्मो तुझे शक्ति नाम मोगाचो आत्मो जी शक्तीन पुरो आमकां रातो आमची सोबे आमी आमच्या घरांत आसा दर्या पवित्र आत्म्या जीव दिणाऱ्या आमचो बाबार्थ जागोय आमचो बाबार्थ घट कर स्थिर कर आयज आमकां देव मंदिरांत येवंक मेळना पूण आज आमचे घरा बी Our homes have become domestic church. Churches. आमची घरां बी घरां आज धाकटुल्यो इगोर्ज जाल्ल्यान देव मंदिरां जाल्ल्यान आयज जेजू टिवीच्या मोदम्यान जशी तुका ह्या वस्ती रुपान पडयत हांव आमच्या घरांत तुये आमचे सगळे तिकाण कर आमचे सगळे राव आमचे संबंध घट कर strengthen our family bonds family ties बाबुडीनो देवाचो जेजूचो मोगाचो आत्मो आमचे तिकाण करून आसा आमचे सोबे आसा ताची बोरती आमकां मेळ्ळ्या We have received blessings in abundance. बोरतीन कृपा आमकां मेळ्ळ्या घोशघोशाची कृपा घोशघोशांनी मेळ्ळ्या आमकां त्या जेजूचें उतर त्या वेळार सगळ्या बाबार्तान चितान आयकुया आमचे काळजाचे कान उक्ते करुया दोळे उक्ते करुया आनी ताका चित दिवन आयकुया मातिवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर सगळी तुमी कोस करतात आनी व्हड बार घेवन आसात ती म्हजेशी याद आनी हांव तुमकां समाधान करतलो म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें तर म्हजें जूं सोंपें आनी ओडू म्हजें वचें जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें थोडी घडयो ओगी रावया जें उतर देवाचें आमी आयकलां
तातूंतलें एक उतर व्हड तुका आवडल्या ती तुज्या जिवाक घे. इट्स अ लायफ गिवींग वर्ड. जिवेन दितोलें जिवीत दितोलें उतर हें. द लिवींग वर्ड ऑफ गॉड. काय बरीं जेजूची बरवाशाची उतरां ही. Come to me all those who are heavy laden. I will give you rest. सगळीं तुमी कश्टवतात अजेच्या बारागाल आसा ती म्हजेशी यात म्हणटा. जेजूची पळोवया. आमच्या प्रे रुमाचेर म्हजे दावे वाचून बायलांनी काय बरीं उतरां आसात. याद हांव हांगा आसा. कितलो लोक हे आमच्या ब्लेस सॅक्रमंट चॅपलान दिसा दिसपोटी भेट दितालो. जो आमचे कातोलीक लोक, जो आमचो ओ क्रिस्ती लोक, खऱ्यांनीच हांगासर बिचोलच्या गांवांत आमच्या जायतो लोक हे प्रेयर रुमाचो, हे आमचे ब्लेस सॅक्रमंट चॅपलाचो फायदो काडटालीं. जेन्ना कोणाक वेळ मेळटालो, ओगळो वेळ, जेन्ना ब्रेक पडटालो, लंच ब्रेक, तेन्ना ऑफिसांतलो लोक, बँकांतलो लोक, दुसऱ्या दुसऱ्या ऑफिसांत आसलेले खात्यांत आसलो लोक हांगासर येतालो. आनी फाटल्या दिसांनी कोणें तरी म्हाका विचारलें, ओ क्रिस्ती भावान, जेन्ना हांव हांगासर इगोर्जी भायर आयिल्लो तेन्ना, फादर प्रे रूम बंद आसा आजून? तेन्ना ताका हांवें सांगलें, वय आमच्यांनी आतां प्रे रूम इगोज उक्ती करूंक जायना. थोड्या काळान घोडी थोड्या म्हयन्यांनी आमकां मेळटलीं. तेन्ना सगलें हें ताऱ्यार पडटलें. तेन्ना एक 2 मिनट तो म्हणूंक लागलो भुरगो, फादर हांव ह्या प्रे रुमांत येवन म्हाका जाय ती शांती मेळटाली. आय वूड एक्सपिरियन्स पीस when I would visit Jesus in this blessed sacrament chapel. फादर तुमी कितली बागी सुबागी. ओ जेजू तुमकां प्रे रुमांत मेळूंक, हे काळजाचे उल्हास, काळजांतली खोलायतान हो भुरगो तरणाटो वांडटा, शेअर करता. भाव भयणो, आमी क्रिस्ती भाव भयणां, हो जेजू ह्या पार्टिकुलर रुपाकाल आसा. आयज आमचे प्रे रूम, आयज आमची गोज बंद, पूण आमकां टीव्हीचेर कितले मिसा बलिदानां भेटयल्ले यादनीक दिश्टी पडटात. आनी आमची इगोर्जीन जें कितें घडटा तेंवूय दिश्टी पडटा. टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान हाचो बरो उपयोग करुया. आनी आज होली आवर, हें पवित्र ओर आमी हे म्हयने पयले शुक्राराक केला. खरेपणी आमी हे इगोर्जीन आसा म्हूण स्वत मागुया. जरी कुडीन आमच्यानी इगोर्जीन भितर प्रवास करूंक जायना, भितर सरूंक जायना, पूण आज खुद ह्या आल्तारार हो जेजू आसा, हे अस्थिर रुपाकाल, हे 2 वाती पेटलेली आसात, वाज आसात फुलांचे, जेजूचेर दिश्ट घालुया. हो जेजू आमकां जोण एकल्या त्या वेळार पळयता. He sees us in and through. He sees each one of us. सगल्यांक तो त्या वेळार पळयता. सगल्या आमच्या गांवांचेर, सगल्या आमच्या वाठाराचेर, गोंयचेर, भारताचेर, संवसाराचेर तो दिश्ट घालता. हो वेळ भाव भयणो, हे जेजूक आमचे काळजाचे उल्हास सांगपाक. तुका जाय तें माग येदे बेळार. कित्याक जेजून सांगलां, मागात तुमकां मेळटलें, दारार मारा दार उगडटलें. तुजेच पासून न्हय, पूण जाचे पासून कोण मागूंक ना ताचे पासून मागात. अदीक करून कोविड-19 पॅन्डेमीक येवन, कोरोना व्हायरस दुयेंस येवन, हो संवसार सगलोच भाव भयणो बुसकळून मरूंक कसो पावल्लो आसा. पूण भाव भयणो, आमी बाबाड नासली मनशां जावच्यो न्हय.
आमी बावार्द आसतली मनशां जेजूची शीस आमी जेजूचे डिसायपल्स आमी जेजूक मोड शांत करपाक दर्याक शांत करपाक पदवी आसली आनी पदवी ताणें वापरली तशी मोडां सगळीं शांत शितोळ करपाक ताका तांक पदवी आसा ओगीच रावया आनी आमची येद्या वेळार मागणें हे जेजूक सांगुया. हे बापाची भुरगीं आमी ताची बाळां आमी एक बाळ कुशाल जाता आपल्या डॅडीक पळोवन मामीक पळोवन आमी ह्या देवाची बाळां भुरगीं देखून आमचे ताडे उबारुया. तुजें बाळ बापा तुजें बाळ हें गीत आमी गावया कुशाल जावन उडणां मारुया सगलीं आमी हे जेजूक पळोवन तुजें बाळ बापा हें गीत आमी गावया. Tujem ao Jesus, tujem ao Jesus, tujem soglodis, sogliran, di tu maka tu soa, tujem ao Jesus, tujem ao Jesus, tujem ao Jesus, soglodis, soglirat, di tu maka tu zoat, tujem ao Jesus, tujem Shikoi ma kan Jesus tujem Shikoi ma kan Jesus tujem Soglodis, soglirat, di tu maka tu zoat, tujem ao Jesus, tujem na koima kambapa tujimar na koima kambapa tujimar soglodis, soglirat, di tu maka tu zoat, tujem ao Jesus, tujem Uloi mo jelagi sodaka Uloi mo jelagi sodaka Soglodis, soglirat, di tu maka tu zoat, tujem ao Jesus, tujem Guardoi ma canovia jivita Guardoi ma canovia
Soglodi, soglira, dito makatusoat, tujemar, ao Jesus tujemar, ao Jesus tujemar, ao Jesus tujemar. Soglodi, soglira, dito makatusoat, tujemar, ao Jesus tujemar. Bumogal Bapa, tuza pot Jesu, esau serang lailoi. ताणे आमकां तुजी भुरगीं केली आपल्या कोश्टा मोडना जिवनपणा उद्देशी हे शुभ सांजे वेळार दुनिया ती आमकां उपोट डण्यांनी बोल्ल्यांक जायती ओतमीक देणी तुवें आमकां वांटल्यान हे देवळार बापा आमी तुका वाकांडाव दिन वाचता तुज्या पुता उद्देशी तुवें आमकां खरोत्मीक जिवीत दिलें ह्या वेळार तुज्या पुताचो आशिर्वाद आमकां दी तुज्या पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो सगळीं आमी आपआपल्या घरांत आसा जण एकल्याच्या घरान कोण कोण लोक प्रवास करता वाटेर मोटरान मोटरसायकलीन विमानान दोरयान बाबा तुजो आशिर्वाद आमकां ना जाल्यार आमच्यान कांयच करूंक जायना तुज्या पुताची कांय बरी उतरां खात्रेची बरवशाची कम टू मी all those who are heavy laden I will give you rest नवो बळ शक्ती तूं आमकां दिताय म्हूण आमी जाणाव हे वेळार हे जेजूचो आशिर्वाद घेवन आमी सगळीं तकली बांद बगावया घोट्टा जाल्यार आमच्या वलतरी लागीं आमी दिमी घालुया आनी एक देवाचो आशिर्वाद बेसांव घेवन येतले दीस म्हयने आमी जेजू संबंदी जेजू सांगता आनी बरोबर हाताक हात दिवन धाकटुल्या बाळ कशीं भुरगें कशीं आमी एक एक दीस हें देवाचें उतर आमी वाचून हें नवें स्ट्रेंथ आमचे भितर जेजू इन्स्टिल करता घालता तें आमी घेवन आमकांच आमी तयार करुया ह्या देवळार आशिर्वादाक आमी आमचे तकले बागावया घोट्टा जाल्यार कोणें आपआपली दिंबी मोडून दिंबी घालून जेजूचो आशिर्वाद घेवचो Arga tocandonia, arga
arga duka ata anisasna arga duka sumia arga duka dunia arga duka